आसतले डेंजरस ट्रीज आयज रस्त्याचे धडेक खुबशीं झाडां आसा आनी तेंची ब्रांचीस जे आसा जावं झाडां पडोन खूब अपघात जाता. आतां एक पणजीत गजाल तुमी पळया, एक इन्सिडंट जालो तितून पिड्ड्यार एक चेडूं पिड्ड्यार जालें. सो अशें जावपाक जायना आनी ताका लागून आमी ते डिस्कशनाक आयज घातलेलें आसा. कॉलिंग एटेन्शन मूव केल्लो आसा. सो स्पिकराचेर आतां डिपेंड आसा की तो कॉलिंग एटेन्शन घेतलो काय म्हणून. पण म्हाका दिसता हें डिस्कशन खूब गरजेचें आसा कित्याक ऑल ओवर गोवा आतां अशीच घडणुकी घडटा की प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट लँडान खुबश्यो झाडां जी आसा ती बँड जाल्ली आसा आनी पावसान आतां तुमी पळयला सगळी माती जी आसा ती सामकी फुसफुसल्या. सो केन्ना कितें जाय सांगूं शकना. सो ताका लागून आमी एक डिस्कशनाक मागला की कॉलिंग एटेन्शन घेवचो म्हणून. ओके, थँक्यू. बांबोळे अंडरपासाचे जे आसा ते आमी ऑलरेडी डिस्कशन करून सीएमाकूय सांगलेलें. PWD मिनिस्ट्री तेंचेर आसा. सो PCE कडेन डिस्कशन जाल्लें. जो ही आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर तेंचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की नॅशनल हायवेजाच्या अंडर आमी ते घेतले म्हणून. म्हाका अजून पर्यंत तेंचे कांयच मीन्स नॅशनल हायवेजाचें घेतला म्हणून अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कांयच येयल्लें ना. आनी आतां सद्याक तरी GSIDC थ्रू तें पंपींग करता. पंपींग करून म्हाका तरी दिसना की तें सोल्युशन कशें तेजें कितें तरी एक ठोर सोल्युशन येवपाक जाय. आनी सीएमान जेन्ना PWDची डिमांड आसता तितून आमी परत एकदां तो मांडटलो विशय. पण खंय ना खंय आयज तुमी पळयता सर्वीस रोडी तो उदक भरता. हेजेरूय आमी सांगलेलें की खंय ना खंय तो एंटायर हायटनींग दिवपाक जाय म्हणून. मात तेंच्यांनी तें करूं ना. आनी आतां तुमी पळयता परिणाम कितें जाल्लो आसा तो. आनी पावस कितलेंय उदक काडलें तरी पूण तो उदक जें आसा तें भरत रावतलें. आनी उदक भरोन जो रोडाक म्हणल्यार ट्रॅफीक आसा तो ट्रॅफीक फ्लो बंद जाता आनी मागीर सकयल्यान अंडरपासाच्यान वयचें पडटा, लोकांक रिवर्स मारचें पडटा. सो हें जावपाक जायना आनी हेजी जी जबाबदारी आसा ही PWD मिनिस्टरान घेवपाक जाय. तुमी इन्स्पेक्शन केलें, इन्स्पेक्शन जातकूच ते ड्रेनेजले गार्बेज बीन क्लीन केल्ले आहा? पळय इन्स्पेक्शन जातकूच सर्टन एरियाज क्लीन केल्ल्यो, सर्टन एरियाजाचें उदकूय काडलेलें, पंपींग स्टेशन जे आसा ते चालू केल्ले. पण मेन जो विशय आसलो तो सर्वीस रोडाचो. आतां सर्वीस रोड म्हटल्यार कितें आतां तुमी पळयता आसतलो फ्रॉम हांगासायच्यान जेन्ना आमी येता हे सायडीच्यान फुडें चल्ले दुसरे सायडीन जेन्ना सांताक्रूज सायडीन वयता तो सर्वीस रोड GMC कडलो त्या सर्वीस रोडार उदक भरता. आनी तेका लागून सांगलेलें आमी हायटनींग दिवची म्हणून. ते म्हणून पायपींग सिस्टम घालता आनी क्रॉसींग करता. तेंय जावंक ना आनी हायटनींगूय दिवना. फक्त ड्रेनेज आसा ती क्लीन केली. ड्रेनेज क्लीन करून तें सोल्युशन जायना की ड्रेनेजूच रॉंग बांदला. जे फॉल्टी इंजिनियरींग म्हणटा पळय ती हांगा दिसून येता. आनी खंय ना खंय तें सोल्युशन जें आसा तें हाडपाक जाय आसलें. मात तें अजून पर्यंत कांयच हाडूंक ना. थँक्यू.